आयतारा नवी दिल्लीत जाल्ले बीजेपीचे राष्ट्रीय कार्यकारिणीत येता त्या वर्सा विधानसभा वेंचणुकांक प्रदेश फाट्यांची तयारेचो अजेंडा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अध्यक्ष नड्डा धरून ज्येष्ठ मंत्रिमंडळ वांटेकार। प्रदेश युनिट हायब्रीड मोडात व्हर्च्युअल कनेक्ट। स्ट्रॅटजी म्हूण गोंयचो मोगो बीजेपीचे युतीचो विशय आयलो, सुत्रां सांगता। डिवायडेड ओपोजिशन, मोगो बीजेपी युनायटेड वोट बेज आणि बीजेपीची पारंपारीक वोटर बेज घट करूंक बूथ पावण्यार स्किमी घेवन घर घर चलो। बीजेपीची त्रिसूत्री। इलेक्शन स्ट्रॅटजी, विरोधकांची मतां फुटतात तितली कमळाचे पथ्यार। आम आदमी पार्टी वर्स मायज जालें गोंयांत बस्तान बसयता। टीएमसीन कितल्याशाच विरोधी फुडाऱ्यांक ओडल्यात। विरोधक वेंचणुकेंत वेगवेगळे देंवता तितलें बरें। वोट बँक कन्सॉलिडेट करपाचो प्लान। पारंपारीक वोटर बेज घट करूंक मोगो कडेन सोयरीक। टॉक्स विथ एमजीपी चालू अशें बी कितें देवेंद्र फडणवीस जी आसात ते येणाऱ्या दिसांनी तेंचे उलोवप चालू आसा। म्हजी ना, म्हज्या कांय उलयना, ते रिजय ते पळयतात, त्यामुळे आमचे कडेन तशें उलयले आसतले ते मिटींगचे खबर उलयल्यात, ते मिटींगूय जाले आसतले। वोटर बेज फिक्स करूंक बूथ पावण्यार स्ट्रॅटजी। कार्यावळी संमेलनां बसका सुरू। प्रदेशाध्यक्षान कार्यकारिणीक शेड्यूल सांगलें। 1 ते 20 जानेर पेज प्रमुख संमेलन। 21 ते 30 नोव्हेंबर बूथ चलो। 235 कार्यकर्ते 10 दीस 1723 बुथांचेर। एक कार्यकर्तो 6 ते 7 बुथांवेल्या म्हत्वाच्या मतदारांक मेळटलो। 1 ते 10 डिसेंबर मतदारसंघांनी सभा। मदीं 60व्या मुक्ती वर्सा निमतान 12 ते 19 डिसेंबर पक्षाच्यो कार्यावळी। 19 डिसेंबरा उपरांत उरता त्या मतदारसंघांनी सभा। गोंयचे बीजेपीची भिस्त डबल इंजिनाचेर। मुख्यमंत्र्यान स्वयंपूर्ण गोवा सरकार तुमच्या दारी सीएम ट्रॉफीचो प्लान सांगलो। आपल्या सरकारान डिलिव्हर केला म्हूण मुख्यमंत्र्यान कार्यकारिणीक खंय रिपोर्ट दिलो। टीएमसीचो गोंयकारांक भंय घालूंक थंयचो हिंसाचार दिसल्यार पुरो। आपाचे पोल्युशन आनी एक्टिव्हिजम खंय गोंयकारांक पचपाचें ना। सरकार परत बीजेपीचेच म्हूण मुख्यमंत्री आनी प्रदेश अध्यक्षान खंय कार्यकारिणीक उतर दिला। 2022 22+। आणि आमच्या अध्यक्षान आणि मुख्यमंत्र्यान तर ठामपणे सांगले आसा की आमी विश्वास दिता की आमचो की 2022 परत एक फावटी मेजॉरिटीन म्हणटा अशें आमचो सरकार परत एक फावटी येतलो, म्हणजे हॅट्रीक जातली अशें पद्दतीन सांगलें आसा। तेमी सुद्दां ते मानून घेतले आसा। तांकां तेंचे स्टडी प्रमाण तांकांय खबर आसा की गोंयांत बरें पोजिशन आसा म्हणून। आमदारांचो आंकडो पळयल्यार बीजेपी गोंयांत तरी एंटी मायनॉरिटीचो हुस्को ना। तूं सोंपतलो, तूं काबार जातलो, हांव काबार जालो काय मुखार पावला आनी आज बीजेपी नॅशनल एक्झिक्युटिव्हाचेर पावला। 27 15 जाण मायनॉरिटी MLAs आसा। पळोवपा वचोन आमचे मान्य प्रधानमंत्री मेळ्ळे, आमचे पाप साहेबा मेळ्ळे आनी आमंत्रणूय दिलें भारत देशान यो म्हूण। तुमी पळयलां कशें एकामेका हँग मारता ते, आनी इतलेंच न्हू, तेणें आमंत्रण एक्सेप्ट केलें। सो हें कितें दाखयता, हो प्रोपगंडा प्रचार जो चलता भारतीय जनता पार्टीचेर, खोटो प्रचार। टीएमसीचो बंगालांतलो हिंसाचाराचो इश्यू बीजेपीन लावन धरला। कार्यकारिणीन थाराव घेतलो कि हर एक बंगाल के कार्यकर्ता के साथ हम रहेंगे और उनको जुडिशरी के द्वारा, ड्यूल प्रोसेस ऑफ लॉ के द्वारा उनको उनके जस्टिस दिलवाएंगे। प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस।